बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 40 आनी 6 पयली वळू साम 46 वर्स 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बोळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. वैमगाचनो आयताराचो बागी दीस आज लातेरान महामंदिराच्या समर्पणाची परब आमी आचरण करता. देव आमकां मेळोवंक येता, आमच्या मंदिरांत तो ताका आमी मेळटा, व पवित्र सक्रामेंतांत तो संपूर्ण तरान हजर जाता. तर 1 घंटो ताची सुवाय आमी करसूंक तयार जाल्या हांव आसा. ताका आमी आराधन करया, मान करया. तो आमचो आसरो, आमचें सर्वस्व. गावया आमी गीत ये 16 पेज 27. तो आमचो आसरो, आमचें सर्वस्व. पळय आमकां तूं आज मेळोवंक आयलाय. आमचें मंदीर आज नितळ करूंक, आमचें मंदीर शुद्ध करूंक तूं आयलाय. आमी तुजें तेंपल. तूं आमचो देव, आमच्या मंदिरांत तूं आसाय. पवित्र सक्रामेंतांत हजर जालाय. सुमया आमकां कृपा दी, आदार दी, नितळ आमकां कर. सुमया आराधन तुका. ರಕ್ಷಕನು ನೀ ನನ್ನ ವೈದ್ಯನು, ನೀ ನನ್ನ ಸಂತೃಪ್ತಿಯು, ನೀ ನನ್ನ ದೇವ. ಆರಾಧಿಸುವೆ ಪೂರ್ಣ ಹೃದಯದಿಂದ, ಹರಸಿ ನನ್ನ ಮುಖವೆಳೆಯುವ ಮಾನವಿಲ್ಲ. ಸೇವೆ ಮಾಡುವೆ ನೀನೆ ಸರ್ವರೆಂದು, ದಾಸನು ನಾ. ದಾಸನು ದೇವ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವ, ದಾಸನು ನಾ ದೇವ,
Yes, Lord. You are our God, shepherd, you are our comfort. You are our God, you are our everything. It is you alone who can wash us, cleanse us, make us whole. Lord, we adore you, we worship you. We glorify you for what you are and for what you are doing. May all worship, adoration and glory be to you, Lord. You are our shepherd. You are my shepherd. You are my comfort. You are my strength in need. You are my God. You are my shepherd. You are my comfort. You are my strength in need. You are my God. I will worship you, and I will worship you with all of my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, with all that I have. Here I am. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am, oh Lord. Here I am. Here I am. Dasanuna, Dasanuna, Deva. Dasanuna, Deva. Dasanuna, Deva. Dasanuna, Hanga Havasa, Hanga Havasa, Somya, Hanga Havasa, Somya, Hanga Havasa, Somya, Hanga Havasa, Aradantuka Samyam. Aradantuka Somya, Aradantuka Somya, Aradantuka Somya, Aradantuka, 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 Mahimantuka, Mahimantuka. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Aradan manani Mahimantuka Samya. Tuya sakramentan karo sazar salayam shekate. हमका समया तूने तड़ करता है, हमचे देवाल शुद्ध करता है, बोरी करता है, गुण करता है, हमचा आदराक तू येता है, जायशी कृपा देता है, सरमान ओगलाब, आराधन स्तुति दुखा, देवांशा देवारायंशा राया हमचे समया सर्वोंदरा, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. ओय मगच्छा बावनो आणि बहिणीनो, देव आमचे देवाळ शुद्ध करता. आज आम्ही लातेरान महामंदिराच्या समर्पणाची परब आचरण करत असताना जॉन द लॅटरन बेसिलिका म्हणतात रोमांत ती आसा. सांजुआव लातेरान महामंदिर आणि हे मंदिर जावन आसा रोमाच्या बिस्पाचे म्हणजे पाप साहेबाचे कॅथेड्रल तें जावन आसा. आणि त्या मंदिरांत पाप साहेबाक अभिषेक करसो जावन आसा. आणि त्या मंदिराक सुवाव लातेरान महामंदिराक
सगळ्या संवसाराच्या इगर्जांची आवय म्हणलें बिरुदू आसा. अशें त्या मंदिराक आज आमी मान करतना महामंदिराचे समर्पणाची परब आमी आचरण करतना आमकां कळीत जाता ते मंदिर सुमेस इगर्जांची आवय जावन आसले वरवीं पाप सेवेचें कॅथिड्रल जावन आसले वरवीं आमचो एकवट पाप सेवातय आनी आमच्या पवित्र सभेतय आमी प्रगट करता. देखून आज देवाक आमी अर्घां दिवचय. आमकां देवान एकवटीत दवरल्यात आनी सांबाळल्यात. देवच ह्या एकवटाचें मूळ जावन आसा. आमकां पवित्र सभेंत पाप साहिबातय आमकां सदांच ताणें एकवटान दवरल्यान. कीर्तन 40 तिसरी 7वी आनी 11वी वोळ म्हणटा दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचें कोटें 7वी वोळ तशेंच मुखार म्हणटा दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचें कोटें. 11वी वोळ परत म्हणटा दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सवय आसा. जाकोबाचो देव आमचें कोटें. कशें आमकां ताणें सांगाता दवरल्यात एकवटीत केल्यात पवित्र सभेतय पाप सैबतय आनी ह्या मुखांत्र ताचो आदार ताची कृपा दिवनूच सुमयान आमकां दवरल्यांत आनी चलोवन व्हेल्यांत. आज ह्या मंदिराचें समर्पणाची परब आमी करता आसतना आयतारा सौभाग्य दीस देवाक आमी अर्घां दिवया. जें कितें ताणें केलां आमचें तें आमकां संघटीत एकवटीत दवरल्या पासत त्या देवाक पवित्र देवाक आमी अर्घां दिवन गावया. गीत B56 पेज 65. तूं पवित्र देव इस्रायलाच्या स्तुती सिंहासनार बसका घेवचो देव. ताळयो पटून संतोशान आमी गावया स्तुती करया. पवित्र देव तुम पवित्र देव तुम पवित्र देव तुम पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तुम पवित्र देव. इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तुम पवित्र देव. तुम पवित्र देव तुम पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया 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 हालेलुया होसाना हालेलुया. थोडी विडोवन निरंतरी देवा पवित्र देवाक वर्त्य देवाक आमकां वर्त्य रितीन आदार कृपा दिवन चलोवन व्हेल्लो देव. त्याच्या मंदिरांत आमकां तो मेळिल्लो देव. आमचें मंदिर नितळ केल्लो शुद्ध केल्लो देव. पावलाक सिलासा बंदेन सयत मेळोवन गेल्लो. सुडका दिल्लो सुडवोन दिल्लो आमकां सुडका सुडवोन दिल्लो देव. निरंतर अर्घां दिवया स्तुती करया. पावलाक आनी सिलासाक बंदेंतले सुटयले बंद स्तुती करताना सोडवून दिवंक तूं आयलोय. पावलाक आनी सिलासाक बंदेंतले सुटयले बंद स्तुती करताना सोडवून दिवंक तूं आयलोय. देवा आमकां सुडका दी देवा आमकां सोडवून दी देवा आमकां सुडका दी देवा आमकां सोडवून दी.
पवित्र देव तो पवित्र देव सुडका सोडवन लाभोसो पवित्र देव तो पवित्र देव सुडका सोडवन लाभोसो पवित्र देव तुम पवित्र देव तुम पवित्र देव हालेलुया होसाना हालेलुया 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 थोडी विडोन देवाक निरंतर अर्घानव्या ताची स्तुती करया संतोष पावया आमकां मेळोवंक आयिल्लो देव आमची मागणी आयकल्लो देव आमचे स्तुतेक कान दिल्लो देव आमच्या मंदिरान देवाळान आनी आमच्याय मंदिरान वस्ती करचो तो देव सदांच आसून आमकां कृपा आदार कश्टा कांदान आमकां जाय अशी कृपा आदार दिवन सयत दिल्लो देव शद्राक मेशाक अबेदnego उज्याच्या आंखट्यान सयत मेळोवंक गेल्लो देव तांकां निवारलेलो आमकांय निवारून राखून सांबाळलेलो देव निरंतर ताची स्तुती करया शद्रक मेशक अबेदnego उच्चांतले राखले उच्च स्तुती करताना तणवारे ते भरले शद्रक मेशक अबेदnego उच्चांतले राखले उच्च स्तुती करताना तणवारे ते भरले देवा आमकां सुडका दी देवा आमकां सोडवून दी देवा आमकां सुडका दी देवा आमकां सोडवून दी पवित्र देव तो पवित्र देव सुडका सोडवून लाभोसो पवित्र देव तुम पवित्र देव तुम पवित्र देव तुम पवित्र देव तुम पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तो पवित्र देव इस्रायेलाच्या स्तुती सिंहासनार वस्ती करचो देव तो पवित्र देव देवाचें उतर आमी आयकुया आज जुवांच्या दुसऱ्या अवसरांतावन 13वी वोळ तावन 22वी वोळ जेजू देवाळे शुद्ध करता John chapter 2 verses 13 to 22 सर्वेस पर तुमचे सवे आसो जुवां परमने जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुकाय सोम्या जुवां सुवांजेला वस्वर 2 13वी वोळ तावन 22वी वोळ जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली जाल्ल्यान जेजू जेरुसलेमाक सोडून गेलो देवळांत गोरवां बोकरे आनी पारवे विकतले आनी दुडू वाटायतले व्यापार करूंक आपापल्या मांडार बसून आसले हे पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाकूबशें विणलें आनी तांकां सगळ्यांक बोकऱ्या आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले वाटावघरांचे मांड ताणें ओमते घाले आनी तांची नानी शिंपडायलीं पारवे विकतल्यांक तो म्हणालो काडा ते हांगा तावन
म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करी नाकात. तवळ तुज्या घराचे उर्बेन हांव लासतां ह्या पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचो ताच्या शिसांक उगडास आयलो. सुदैव तवळ ताका जाप दिवन म्हणाले, अशें करूंक तुका अधिकार आसा म्हूण कितें असर्यें तुज्यान आमकां दाखोवंक जाता? जेजून तांकां जाप दिली, हें देवाळ तुमी मोन घाला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो. सुदैवानी म्हळें, कितें? हें देवाळ बांदूंक 44 वर्सां लागलीं आनी तूं तें 3 दिसांनी उबारतलोय. पूण जेजू उलयल्लो आपले कुडीच्या देवळा विशयांत. ताणें अशें सांगिल्लें म्हणून ताका मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयल्या उपरांत ताच्या शिसांक उगडास आयलो. तवळ पवित्र पुस्तकाचीं उतरां आनी जेजूची सांगणी तांणी सत मानली. देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. वैमोगाच्या भाव भयणीनो, आज लातेरान महामंदिराच्या समर्पणाची परब आनी आमी आयकल्लो वांचेल जेजू देवाळ शुद्ध करता आनी निमाणें वाक्य आमकां म्हणटा. तवळ पवित्र पुस्तकाची उतरां आनी जेजूची सांगणी शिसांनी सत मानली. आमचे दोळे आमी धांप्या घडी आमी शेगितें दे जेजू आमकां सांगता आमी सत मानूंक जाय आनी तें सत मानून जेजू थंय आमी बरीं जावंक जाय. जेजू आमचें देवाळ शुद्ध करता म्हणून फाटीं येवन आमचीं देवळां ताचीं मंदिरां जावच्याक चड आनी चड आमी पवित्र जावच्याक सुम्याक आमी समर्पण करूंक जाय आमकांच. तरी एक घडी बोर दोळे धांप्या आमकां जाय गरज पवित्र आत्मो जो आमच्या देवळान मंदिरांत जियेता वस्ती करता. जेजून देवान आमकां वर्तें देणे जावन बावतिस्म आमकां दिला. तर मागया पवित्र आत्म्याक आस. आमी आस ह्या आराधना आमी भाग घेत आसतना, ह्या आराधनांत आमी वांटेली जाता आसतना बावडटान आनी सत मानून मागतना आमी बरीं जावंक, आमी नितळ जावंक, आमचें देवाळ शुद्ध जावंक, देवाक मानता तसलें जावंक. तसोच आमी पवित्र आत्म्या आमकां आधार दिवं, कृपा दिवं. कव्या आमी गीत D25 पेज 103. सर्गींत हांव देवून ये पवित्र आत्म्या, आमकां पवित्र कर, आमकां नितळ कर, सुडका दे. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या, आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या, आमकां पवित्र कर. संवसारी पयनांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावासर. संवसारी पयनांत आमच्या सर्गी वाटेन तूं चलय, सर्गी बंदराक आमी पावासर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या, आमकां पवित्र कर. सर्गींत हांव देवून ये दैवीक आत्म्या, आमकां पवित्र कर. वय आमी मागया पवित्र आत्म्या, चड आनी चड आमी पवित्र जावंक, आमची देवळां आज शुद्ध जावं. जेजू थंय, पवित्र आत्म्या थंय, आनी आमी ताका मानता तसलीं बलिदानां जावं. ह्या संवसाराच्या काळोखांत हांव वस्यांत हांव वडण्यांत हांव बांदपासांत हांव ह्या पातकाच्या गुलामपणांत हांव रक्ता मसादान आमी सुडका जोडच्या. आनी अशें देवाक वळखून देवा थंय आमी आसच्या. ताच्या कृपेन आमी बरीं मंदिरां, बरीं देवळां आमी जावंक सुम्याची कृपा आमी मागया, आदार मागया. कम होली स्पिरिट, ये पवित्र आत्म्या.
संसारांत्या भरला अंधकार, पदकावरवी कुरडी जाल्या आमची मोत. संसारांत्या भरला अंधकार, पदकावरवी कुरडी जाल्या आमची मोत. काळजा मौना जाल्या अंधारून, माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय. काळजा मौना जाल्या अंधारून, माया मोगान आमकां जियेवंक शिकय. मोवाळायेन आमकां भर, दयाळ आमकां कर. जिनी शांती समाधानेन भर. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां पवित कर. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां पवित कर. पळय आमी मागया आमचे खातीर मागतना समय सांगात, आमच्या कुटुंबा खातीर, मोगाच्या मनशां खातीर, जी कोणास पातकांत, काळोखांत, पिडेंत, वायटांत, संकश्टांत आसा. समेस्तांनी बरीं जावं. समेस्तांची मंदिरां, देवाची मंदिरां, देवाळ शुद्ध जावच्या, कुडीची मतीची आत्म्याची भलायकी लाभच्या. तस पवित्र आत्मो देवान दिल्लें वर्तें देणे, ते पवित्र आत्मे आमकां अंतर सगळें नवें जावं, बरें जावं आमी मागया. तस समय आमकां ताच्या कृपेन बरोवन हरी एकल्यांक जाय अशी कृपा सवकसाय देणी फळां दिवन जिवी सगळें नंदन करूं म्हणून आमी मागया. कम होली स्पिरिट, ये पवित्र आत्म्या, संवसाराचें रूप नवें कर, आमचें रूप नवें कर. तुजी मंदिरां आमी जावंक आमकां फावो कर. चड आनी चड तुज्या कृपेन भर. मोन निसरसनाराक विसरता, पदका काळोखांत तो निसन पडता. मोन निसरसनाराक विसरता, पदका काळोखांत तो निसन पडता. देवा थंयचो मनीस जियेता, ताका सासन जिवीत लाभता. देवा थंयचो मनीस जियेता, ताका सासन जिवीत लाभता. अंतस्करणांनी आमच्या सदांच उलय, पवित्रीनी जियेवंक शिकय. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां पवित कर. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां पवित कर, आमकां नितळ कर. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां नितळ, आमकां कृपेन भर. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां कृपेन भर, आमकां मोगाळ भर. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां मोगान, आमकां देण्यान भर. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां देण्यान भर, आमकां फळान भर. सर्गींत हांव देवोनी दैविकत्म्या आमकां फळान भर. हालेलुया, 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 हालेलुया. ये आत्म्या संवसाराचें रूप नवें कर, आमचें नवें कर. आमची मंदिरां समेया तुजें मंदिर कर, शुद्ध कर.
खुरपेन बोर नितळ कर जायशी कृपा सवकसाय देनी दी फळां हालेलुया हालेलुया नमान मरिये कृपेन बरले समझे संगत आश्रयम तो तुम सदैव and for Jesus change Jesu begin Maria devashme pyanka te vinadikar tanyam cha monachkali amen ngai mam bapa kani bata kani pavitra atmya ke amen. Praise the Lord hallelujah magal baunan bino as ami lateran mahamandirache samarpanachi prabhacharan kartasna Jesu देवाळ शुद्ध करचे विशयन आम्ही ऐकलंय आणि या विषयात आम्ही थोडो नियाळ करया 2 हंतनी आज मोठो नियाळ हांव तुमचे मुखार दवरता जेसू देवाळ शुद्ध करता जेरुसलेमाचें देवाळ आनी देवळांत कितें आसलें आमी पयलें समजय नितळ करता शुद्ध करता म्हळ्यार थंयसर देवळांत 4 वांटे आसले मुखलो वांटो जागो याजकांक आनी ताचे उपरांतलो तो तिसरो आमी म्हणटा दुसरो आमी म्हणटा सुदेव दादल्यांक आनी ताचे उपरांतलो तिसरो ताच्या फाटल्यान स्त्रियांक म्हूण आसलो आनी निमानो चवथो जागो जेंतिलांक जेंटायल्स आनी हांगासर जंय हो जागो खंयचो हो चवथो जेंतिलांचो जावन आसलो थंय व्यापार चलतालो तांकां मागोवंक जायनातलें मस्त डिस्टर्बन्स आनी तो जागो तांणी मागच्या जाग्यार व्यापार चलतलो धंदो चलतलो आनी व्यापारांत ती अनीत अन्याय थंय आसली देखून जेजू हें सगळें पळयता आनी तें मंदीर तें जेरुसलेमाचें मंदीर तो शुद्ध करता आनी करतना कितें म्हणटा पयलो वांटो आमी आयकता दुसऱ्या वसुरान 15वी आनी 16वी वळ जेजू म्हणटा थंयसर ताका राग आयलो आनी ताणें म्हळें 15वी आनी 16वी वळ तो म्हणटा हें पळोवन ताणें सुंबाचें एक चाबूक शेविनलें आनी तांकां सकडा बोकड्या आनी गोरवां समेत भायर धांवडायले वाटावगरांचे मान ताणें ओमते घाले आनी तांची नानी शिंपडायलीं पारवे विकतेल्यांक तो म्हणालो काडा ते हांगातावन म्हज्या बापाचें घर व्यापाराची सांत करिनाकात देखून देवाळ बैलें जावं बरो ताणें जेरुसलेमाचें देवाळ शुद्ध केलें आमकां आमचीं देवळां भायलीं इगर्जो आमच्यो इगर्जो आमी कशें दवरता कशें त्यो नितळ आसा जाय आनी त्या इगर्जेक आमी दिवचो मान आमच्या इगर्जेक आज आमी पळयता थोडे आमच्यो इगर्जो व्हड व्हड करून आमी बांदता करोडां गांठल्यान खर्चितात बरें आमकां इगर्जो जाय आनी देवाक आमी बरेंच दी जाय आनी देवाक दिता आसतना आमी कालें आमी म्हणटा उण्याचें सुमाराचें दिवन वचो बरीं बरीं मंदिरां आमी बांदी जाय पूण ती मंदिरां नितळ आसचीं आनी त्या मंदिराक आमी दिवचो मान थोडी बरीं आमकां एक दुसरो उपदेश आसा देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका म्हणून आमी आमच्या इगर्जा विशयी थोडी बरीं उलयता आमच्या देवाळा विशयी आमी बरें करून बांदता पूण बांदतना आमी आदींच अन्याय करूंक नजो एका तराचो व्यापार करूं नजो तें सारकें पूण आमी बांदल्यात तर बऱ्यो करून आनी त्यो बऱ्यो आसात आनी बऱ्यो दिसतात नितळ आसात कित्याक देवाळ आमकां मोगाचें इगर्ज आमकां मोगाची आनी जेरुसलेमान 4 वांटे आसले आसूं आतां तशें ना आतां आमी सगळ्यांक सांगता मेळोन थंयसर देवाक मेळचो जागो तो देखून मंदिरांचो मोग आमकां आसा जाय इगर्जांचो मोग आमकां आसा जाय आमी देवा विरोध देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाय देवाच्या मनशां विशोन मात्र न्ही तसल्या जाग्यां विशोन आमी उलयनाय देखून एका तरान एक लिसांव आमकां आज मेळटा हांगासर जेजू देवाळ शुद्ध करता म्हळ्यार भायलीं देवाळांय आमी खंय मीस भेटोवंक खंय मार्केटींत खंय दुसऱ्या जाग्यार भेटयना कित्याक इगर्जीन भेटयता थंय एक आल्तार आसा ती आल्तार त्याच खातीर वेदी मिसा खातीरच म्हणून कॉन्सेक्रार केल्ली जावन आसा ती माकलेली आनी ती बेंचार केल्ली जावन आसा आनी मंदीर तसलो एक जागो देखून आमच्या इगर्जांचो मोग अभिमान आमकां आसा तो आमी सांबाळया इगर्जेक गेल्ल्या वेळार हांव ल्हान आसतना म्हाका उडास आसा हांव इस्कॉलान शिकोवन आसतना
खंय प्रायमरी स्कुलान ते एक आमी इगर्जे इस्कलाक वताल्या आनी थंयसर दनपारां इल्लो वेळ मेळटना त्या इगर्जीक वचोन मागचे आहले आमी दिंबी घालून थंय वचोन दिंबी घालून अशें करता एका तरेचो शांत एक सम कायंड ऑफ कूलनेस आमकां भोगताले आनी तो उडास म्हाका अजून आसा तो अनुभव तवळ तवळ हांव उडास करता आनी असलो अनुभव तुमकांय आसा जावंक पुरो इगर्जेक वता आसतना एक घडी वचोन दिंबी घाल थंयसर मागचें वा तो गौरव मान आमी दिवचें तो जागो देवाचो तें मंदीर देवाचें देखून थंय व्यापार वा ती सांत आमी करिना बगार आमी ती सांबाळटा तें पयलें आनी दुसऱ्यान जेजू देवाळ शुद्ध करता म्हळ्यार ना केवल बायलें देवाळ हांगासर जेजू म्हणटा पळय ताचे कडेन विचारलें कसलो अधिकार ताच्या अधिकाराचो सवाल ताच्या अधिकाराक सवाल केलें जुदेवानी सवाल करतना तुका कोणें अधिकार दिला म्हणटना जेजू म्हणटा 19वी ओळ आनी मुखार जेजून तांकां जाप दिली हें देवाळ तुमी मोडून गेला आनी 3 दिसांनी हांव तें परत्यान उबारतलो आनी उपरांत 20 आनी 1 ओळ म्हणटा जेजू उलयल्लो आपल्या कुडीच्या देवाळा विशयांत आनी अशें उलयल्लो म्हणून शिसांग जेजू मरोन जीव मेल्ल्यांतलो जिवंत उडयल्या उपरांत तांकां उडास आयलो आनी ते सतमानूंक लागले देखून आनी एक अर्थ असो देवाळ शुद्ध करचें म्हळ्यार बायले मात न्ही पूण आमचें कुडीचें देवाळ जेजू शुद्ध करता आमी वाचल्यार आमकां कळटा 1 Corinthians chapter 6 19 and 20 कुरिंथीयांच्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 6 19 आनी 20 ओळ थंयसर आमकां वाचूंक मेळटा तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हण तुमी नेनात गी तोच आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय गी देवान ताका एक देणे कसो तुमकां दिला तुमी तुमचीच आस्त न्हय 20 ओळ व्हडतें मोल दिवन तुमकां घेतल्यान देखून तुमच्या कुडीन देवाक महिमा दिया आज आमच्यो कुडी जेजून नितळ केल्यात कुडसार मरतना ताच्या रक्तान ताणें विकती घेतला म्हळ्यार भांगर रुपयान वा भांगरान न्हय ताच्या आमोलीक रक्तान जेजू ताच्या आमोली रक्तान आमकां आमची देवाळां नितळ करूंक आशेता ताणें येदोळूस केलां आनी तें केल्लें ताणें सोडूनचें काम तें नितळ केल्लें देवाळ आज आमकां मेळा जाय तर आमी भावार्थान तें घे जाय आनी घेवन जेजूचें रगत कान घेवन आमी मागी जाय आमची सगळी कूड ही कूड म्हणलें हें मंदीर देवाळ शुद्ध जावचे खातीर देखून कोरिंथीयांच्या पहिल्या पत्रांत आमी वाचता 3रा आवस्वर 16वी आनी 17वी ओळ जेजू म्हणटा सांत पावल म्हणटा कोरिंथीयांच्या पहिल्या पत्रांत आवस्वर 3 16वी आनी 17 तुमी देवाचें मंदीर देवाचो आत्मो तुमचे थंय बिडार करता आसा म्हण तुमी नेनात गी 17वी ओळ जर एकलो देवाचें मंदीर नाश करता ताका देव ताका नाश करतलो कित्याक देवाचें मंदीर पवित्र तेंच मंदीर तुमी देखून आमचें देवाळ आमी नाश करिनाये आमी सबार पुडी मगाळ भवान बनी जेजून म्हणलें मातेवाच्या मार्काच्या वंजलांत 2-3 लुकाच्या वंजलांत आमकां वचूंक मेळटा भायर तावन येता ते मनशाक मेळयना भितर तावन येता ते मनशाच्या काळजांत तावन येता ते मनशाक मेळयता सबार पवडी आमच्या मंदिरांत हें सगळें आसा मेळ्ळेपण आसा आमी जेजूक दिचें जेजू बायलें देवाळ मात्र न्ही आमचें एक कूड म्हणलें मंदीर वा आमचें भितरलें मंदीर तो नितळ करूंक आशेता आज आमी मागया ह्या आराधनांत आमी नितळ जायचें हर एकल्यानी आमकां एका ना एका रितीन आमकां नितळ जावंक आसा तर आमी आमकां जेजूक दिल्यार जेजू आमचें मंदीर ताच्या रक्तान आनी पवित्र आत्म्याच्या कृपेन नितळ करता म्हणून आमी सतमानी जाय आनी ह्या खातीर आमी मागी जाय सबार पवडी आमी एका तराच्या बंदपासांत आसा हांव जावंक पुरो एका तराचें स्पिरिच्युअल बॉन्डेज पातकां म्हणी आमी वळखता आमचीं पातकां भोगसतात पण पातकाचो प्रभाव परिणाम द इफेक्ट ऑफ sin रिमेन्स देखून आमचें मोहन आनी काळीज थोडे बडी बांदपासांत आसता मोहन काळीज मात न्ही आमचे हरी एक संगती मोगाळ भवान बी आमचे थंय कालेंबरां आसा आमच्या देवळान आमच्या कुडीन मोहन आसा मोतीन मस्त संगती आसात काळीज आसा मागीर कालें आसा आमची सगळी कूड आसा कुडीचे विविध विश्वे आसात मागीर आमी म्हणटा आमचे सेन्सस म्हळ्यार इंद्रिया दोळे कान नाक टेस्ट जीब आनी आपणची सकत
5 सेन्सस नितळ जायचे भायर आनी भितर मागीर आमचो आत्मो आनी प्राण सोल एंड स्पिरीट सगळं आनी जेसू हे नितळ करूंक आशेता तर एक घडी बोर आस महामंदिराच्या समर्पणाची परब आमी बायलें देवाळ मातनी आमचे भितरले आमचे कूड आमचे मंदिर नितळ जायचे आज आमकां जायते जाणांक सबार तरांनी कश्ट आसात वा बांदपास आसात पिडा आसा तें आसा हें आसा आमी मागया एक घडी बोर आमचे दोळे आमच्या जेजूक सांगया जेजू आमची दया कर आमकां गूण कर आमकां नितळ कर तुज्या रक्तान आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान हें कंतार आमी गावया लंब कंतार पूण आमकां मागोवंक एक अवकाश आस आमचे देवाळ नितळ जायचे म्हणून आमी बावडटान सत मानून मागया E49 page 136 E49 दया तुझी दाखय मुचेर येसू मिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावला दया तुजी दाखय मुचेर येसू मिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव पातयेवन रावला आमी मागे आमच्या मतीचेर आमच्या तकलेचेर आमचे हात आमी दवरया आमची मौन सुमी नितळ करूं आमच्या मतीन कितें सक्कड आसा आज बडोवया आमची चिन्नां थॉट पॅटर्न्स आमचे इमॅजिनेशन आमची भोगना वा आमची आमी म्हणटा फॅन्टसी आमचे सेन्सिटिविटी वा आमची मेमरी आमची उडास जायते तरांनी आस कितें सकड आसा सगळें दिवया ती मत सुमी आपणू जेसू बरें कर आमचें मन नवें कर नितळ कर तुज्या रक्तान आमी कितें कितें सुमी मतीन दवरलां तें सगळें दिता हांव भेटयता हांव आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर स्पर्शन बर आनी आमकां गूण कर सुम्या नितळ कर आपूण म्हजी धाड्डी मोत येसू मिया पयस कर वायट चिन्ना आनी बेजाराय दुबो म्हजो पयस कर येदनिया पातयेनी तुजेर म्हजी दयेन सडय दया तुजी दाखय येसू मिया कित्याक तुजेर मात येवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका येदनिया तुजे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावला आतां आमी मागीर आमच्या दोळ्यां खातीर ह्या दोळ्यांनी आमी कितें सक्कड पळयलां आज दोळ्यांची दिश्ट उणी जाल्या गैरी जाल्या आज दोळ्यांक पिडा आयल्या कुर्डेपण आसा थोडे बडी आत्मी कुर्डेपण आसा दोळ्यांनी आमी कितें सक्कड केलां पळयलां सगळें सुम्याक दिव्या ताची काकुळट मागया जेजू तुज्या रक्तान आमचे दोळे धुवन काड दोळ्यांची दिश्ट आमकां फाटीं दी सारकें बरें करून आमी पळोवंक बरें पळोवंक आनी तुका आमी मान दिवंक आमच्या दोळ्यांनी तुका महिमा दिवंक सुम्या पवित्र आत्म्यान आमकां बर सुम्या पड सुम्या आमचे दोळे आपूण म्हजे कुर्डे दोळे येसू मिया आत्मी कुर्डे पोन म्हजे तावन पयस धांवडाय दयाळ दीस दी तूं म्हाका येदनिया पेल्यांक म्हजी भाव भयणी म्हूण वळखूंक शिकय दया तुजी दाखय म्हजी येसू मिया कित्याक तुजेर हांव पातयेवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका येदनिया
तुझे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला. आमचे हात आमच्या कानाचेर आमी दवरया. आमचे कानास जर त्रास बांद पसंद आसात, कानांत आमकां आयकूंक जायना, आयकूंची सकत उणी जाल्या, आसा कानांनी आमी कितें सक्कड नाका जाल्लें मेळ्ळें आमी आयकलां. सगळें समयाक दिव्या ताची काकुळट मागया. समया आमची दया कर, काकुळट कर. तुज्या रक्तान आमचे कान तूं धुवन काड आनी तुज्या पवित्र आत्म्यान आमकां बरोवन समया ते परत सारकें जावं, साफ गूण जावं, बरें जावं. तुजीं उतरां आयकूंक आमी तुका मान दिवंक, महिमा दिवंक फावो कर समया. पडो आपुड मुझे के पेकान तू येसो मिया, हेरांचे हस्कार उस्कार आयकोंक शिकय, दुखेस काळजांक भुसोंक शिकय येदनिया. तुझ्या उतरांक कालसाव नावे जियोंक शिकय, दया तुझी दाखय मोजे येसो मिया. कित्याक तुजेरच हांव पातेवन आसा, आपोड्यांनी गुण कर म्हाका येदनिया. तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन रावला. आमी मागया आमच्या जिबे खातीर टेस्ट कितें सकड आमी रूस धरल्या, बरी रूस जाल्या देवा करगा दिव्या. पण पाड आमाल पियोने मादक द्रव्या सेवनास रूस पाड जाल्या आमकां वायटाक आमी वळोवंक जाल्या हांव सुरपल्या. ते गाळी शिराप आमी दिल्या, नाका जालीं पसरी उतरां उलयल्या, ते सगळें समयाक समर्पण करया. शिराप वायट आमी सगळें जेजूच्या नांवान पयस वचूं, ते सगळें साडून बरें करूंक, बरें उलोवंक आनी तशेंच बरें आमी खान पिवनूच सेवंक, बरीं जावंक समया आमकां आमची दया कर. काकुळट कर तुज्या रक्तान आमची जीब, आमची रूस ती सकत समया तूं बरी कर आनी पवित्र आत्म्यान आमकां समया तूं बर समया. अर्गांव गुलाब दिवंक आमकां फावो कर. आपूण म्हजी घातकी जीब येसो मिया, गाळी शिरा पसरी उतरां उगलोंक दिनाका. आमालांनी मादक द्रव्यां सोडूंक सोमिया, अर्गा होगळा बोरी उतरां दितू म्हाका. दया तुजी दाखय मोजेर येसो मिया, कित्याक तुजेरच हांव पातेवन आसा. आपोड्यांनी गुण कर म्हाका येदनिया. तुजे काकुळतीचेर हांव आशेन. आमचे हात आमच्या काळजाचेर दवरया. आमचें काळीज जावन आसा आमच्या सीड ऑफ ऑल फिलिंग्स. आमच्या काळजान मोग संतोष आसा जंय आज कंत बेजाराय आनी ते नाका जाल्लें कसलीं बगनां आसात. आज भिरांत आसा काळजान, विविध तरांच्या बांदपा आसा. काळीज वळोवंक जालां, बली जालां. तें काळीज सुमेतावन पयस केलां तर आज तें बरें जावं. कितें पिडा शिडा काळजांत आसा सगळीं भेटोवया. तरी एक ब्लॉक्स बी ओपन इन द नेम ऑफ जीससाच्या नांवान उक्तें जावं. काळीज नितळ जावं, बरें जावं. समी त्याच्या दयेन काकुळतीन आमकां भुगसून त्याच्या रक्तान धुवन नितळ करूं, त्याच्या गाया वरवीं आमी बरीं जाल्या. पवार्थान मागया त्याच्या पवित्र आत्म्यान आमकां बरोवं, सगळें काळीज तो नवें करूं म्हणून आमी मागया. आपूण मुझे धारून काळीज येसो मिया, मोवाळाय दयाळाय दितू म्हाका. मोसोर हगे रापतून इवान येदनिया. दुस्माना सोय मोग करूंक शिकय म्हाका. दया तुजी दाखय मोजेर येसो मिया, कित्याक तुजेरच हांव पातेवन आसा. आपोड्यांनी गुण कर म्हाका येदनिया.
तुझे काकुळतीचे राव आशीम रावला. आम्ही आमची कूड समयाक दिव्या, आमचे हात आणि पाय हरी एक विश्व समय सकळ नितळ करू. आज देवाळ शुद्ध करसो, आमची मंदिरां शुद्ध करली तानेच वावरतान माग्या, सत्मानून माग्या. आम्ही त्याची काकुळत दया मागून त्याच्या रक्तान सगळे आमचे हात पाय कितें पिडा शिडा थंयसर आसा हात आनी पायांनी गांठीची दूख शिरांची अस्कत काय आस व्हेरिकोस वेन्स वा आमचे पाडीच्या कणान दूख विविध तरांचे पिडा शिडा कुडींत आयल्या बरोवन गेल्या रोंबोवन गेल्या. आमी सुडसुडीत जावच्याक सरळसाय सगळी पयस कर आमी सुडसुडीत तरान काम करूंक वावरूंक आतां पायांनी आमच्या सगळ्या कुडीन देवाक महिमा दिवंक तशें बरेपण आमी वाखणूंक महिमा स्तुती ताका दिवंक सगळे विश्व आमी ताच्या महिमे खातीर वापरूंक समय आमकां फावो कर. पवित्र आत्म्याची कृपा आमचेर वत म्हणून सगळे विश्व आमचे हात पाय विशीं इसरान समयाक समर्पण करून आमी मागया. समया दया कर आपोड आपोड मुझे हात पाय ये सोमिया हाळसाय सगळी मोचे ताव पयस दावडाय सुडसुडीत आनी उर्बेसकर ये दनिया तुझे बरेपण वांटून जियोंक शिकय दया तुझी दाखय मोचेर ये सोमिया कित्याक तुजेरच हांव पात येवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका ये दनिया तुझे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावला. परत निमाणे आमी सगळी आमची कूड समयांक भेटोवया आनी आमचे उरिल्ले सगळे विश्व जेसू आमचे देवाळ नितळ करता निर्मळ करता ताच्या गाय वरवीं ताणें आमकां बरीं केल्या आनी गूण केल्या. आज आमचे भितरले सकड विश्व आमचे लिवर आन किडी होप्साचें तें ऑल लंग्स श्वासकोश आनी पानक्रियास किडनी वा इतर कितेंय आमचे विश्व आसात पोटा भितर सवार तरांनी समयान आमकां दिल्ले ते बरे आसले आस सवार तरांच्या गुलामपणाक वा सकड संगतींक संवसाराक आमी लबदोन बुलोवन जियेतना आज ते पाड जाल्यात थंयसर पिडा आयल्या सगळी पिडा शिरा कितें आसा कुडींत आमच्या सगळी बायल्या वा भितरल्या विश्वांनी सगळी जेजूच्या नांवान पयस वचून ती बंदिसांव हर एक वायट खोडेपण सगळें जेजूच्या नांवान बंदिसांव म्हणून सगळी वायट सकत आमकां सोन वचो म्हणून आमी मागया. सगळी कूड आमची समय नितळ करून ताच्या रक्तान धुवन नितळ करून पवित्र आत्म्यान आमकां आमचे सगळी कूड आमचे मंदीर पवित्र करूं म्हणून तस पवित्र आत्मा आमचे तें जी येता देवान आमकां वर्तें देणे सावन ताणें दिला. त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमी स्पर्शनास बरी सांग कृपेन बरोवंक सगळी कूड नितळ सांग पवित्र सांग सर पिडा शिडा वायट आनी खोडेपण सगळें पयस वचाक सगळें विश्व आमी कूड सगळी समयाक समर्पण करून मागया. गूण कर समय आमकां आपूण म्हजी सगळी कूड ये सोमिया पवित्र तुझ्या स्पर्शांती निर्मळ तूं कर धावडायसर वायट सकत ये दनिया पवित्र आत्म्यान तुझ्या म्हाका तूं भर दया तुझी दाखय म्हजी ये सोमिया कित्याक तुजेरच हांव पात येवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका ये दनिया तुझे काकुळतीचेर हांव आशेवन रावला. दया तुझी दाखय म्हजेर ये सोमिया कित्याक तुजेरच हांव पात येवन आसा आपोडानी गुण कर म्हाका ये दनिया तुझे काकुळतीचेर हांव आशेवन
स्तुति करिया हालेलुया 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 समय आमकां तूं आपणास बरी कर जशें तुवें देवाळ शुद्ध केलें आमचें देवाळ मंदिर तुजें सजावन आसा शुद्ध कर निर्मळ कर सर तांच्या बांदपाचोदान बंदडेदान पिडेदान वायटदान खोडेपणादान आमकां निवार The name of Jesus I come against all patterns, spirits, all habits, all sickness. Be bound in the name of Jesus right now to his feet. Samya, let there be mighty healing, deliverance, anointing in your name. Amche kudi, amche mona, amche kalis, amso atmo, amso pran saglo stu nital kar, तुझ्या रक्तान तू नितळ कर पवित्र आत्म्यान भर आणि आमकां बरी कर नवी कर. We pray Lord in your name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you Jesus, thank you Lord. आम्ही मागया आमच्या देवाळा शुद्ध जावंक विविध गरजो आमच्या इदळूच आमी मिळयला आसा कुटुंबाच्यो आमी भेटोवन दिवया. कोणें मागणें विचारलां तांचे खातीर मागया. सर राष्ट्रां खातीर शांती समाधाना खातीर आमी मागया. तशेंच आमच्या देशा खातीर गांवा खातीर आमी मागया. ह्या मंदिरा खातीर हांगासर आयिल्लीं सबार त्या सवां जायत्या जाणांनी बरोवन गेल्लीं आसात. सगळीं सुमयाक बेडयत आसतना आमी मंदिरांतल्या विविध गरजो विविध योजना सुमयाक आज बेडयत आसतना आमी मागया. विशेष तरान नोव्हेंबर म्हयन्यांत आसलेल्या रितीऱ्यां खातीर मुखल्या हप्त्यांत आतां 13 तावन 16 13 तारीख ब्रेसरा संजेर 5 वरां तावन 16 तारीख संजेर 4 वरां पर्यंत आयतारा कन्नडांत विशेष रितीर आसा. उपरांत तिसऱ्या हप्त्यांत आमकां 20 to 23 20 तारीख ब्रेसरा संजेर 5 तावन 20 आनी 3 दोनपरां 1 वरां पर्यंत कोंकणींत सुटकेची आनी पेकोवणेची रितीर डिलिव्हरन्स अँड हिलिंग रिट्रीट विशेष रितीर ती जावन आसा मागया. तशेंच निमाणे ह्या म्हयन्याच्या अखेरेक 18, 19, 30 28, 29, 30 शुक्रार शनिवार आयतारा 3 दिसांचें कुटुंबाचें संमेलन आनी कुटुंबाचो जुबले आचरण हांगासर भयण सिस्टर सेलेस्टीन तशेंच फादर ऑल्वेन तशेंच दैवीक लुथरन मंदिराच्या याजकां सगळे मेळोन आमी 3 दिसाचें विशेष कुटुंबाचें संमेलन 9 तावन 5 वरां येवन वचेत हांगासर रावयेत ताची वेवस्था आसा. ह्या खातीरय आमी मागया. ह्या रितीऱ्यां खातीर विशेष रान मागता आसतना विविध गरजो सुमयाक बेडयत आसतना आमी उडास करया. नोव्हेंबर म्हयन्यांत आमी आसा सरलेल्या सुमेस संन्यासो कुटुंबान आमच्या संबंधान तांचो उडासकान तांकां ससान विशय मागया आनी म्हणया ससनाचो विशय दी तांकां येसम्या निरंतर प्रकाश संचेर पकोंदी समाधानान ते विशय घेवन दीत आमेन. आतां सुमयाचें बेसांव घेवंक आमकां तयार करया. ते बी गेल्या निमाणे कंतर आमी गावया देवळा सक्रामेंता देवळा सक्रामेंता साष्टांग नमन करूया. पुर्विल्या त्या रूपा बदला नव्यो रीती आधार्या सल्वनवेच्या अस्कत विश्व्या बावर्ताचे बळ दिव्या. तशें बापाक तशें पुताक उल्हासानी स्तुती साव पदवी महिमा ससना ससना एका ताळ्यान हसिता. तुका दोगांयच्या स्पिरितान समसमी नावार्ताव आमेन. प्रार्थुया. हे देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उडास तुवें आमकां सोडलाय. तुजे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे आमी बगी सारको तुझ्या पवित्र कुडीच्या आनी रक्ताच्या मिस्त्रांक मान करूंक आमकां दयेन फावो कर. जो जियेत आनी रास करताय सासनाच्या सासना